रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन गोय विद्यापीठान भरती प्रक्रियेक विरोध केलो। कारण तांणी उमेदवारांक गोयचे रहिवासी जावपाची गरज म्हळ्यार अधिवास गरज काडून उडयल्या। हाका लागून थळाव्या लोकांक नोकरेच्यो संधी उण्यो जावपाक शकतात अशें आरजीपीचें म्हणणें आसा। सगळे जाण जाणा की गोवा युनिवर्सिटी ही गोयच्या शिक्षण क्षेत्रांत कितलो एक इम्पॉर्टंट घटक आसा तो। थंयचो जो गोवा युनिवर्सिटीचो वायस चॅन्सलर आसा डॉक्टर मेनन, तेणे एक स्टेटमेंट केलें। तेजें स्टेटमेंट आमी वाचलें। त्या स्टेटमेंटान आमकां अशें दिसलें की तो गोंयचे जे आमचे भुरगे आसात, गोंयचे जे तरणाटे आसात जे गोवा युनिवर्सिटीन काम करपाक सोदतात, तांकां तेंचेर खंय तरी इनजस्टीस करपाक सोदता। आमी अशें वाचलें की तो म्हणटा की गोंयचे जे युनिवर्सिटीचे रँकींग आसा, NIRF जे रँकींग आसा, ते रँकींग बिकॉज ऑफ डॉमिसायल ते रँकींग कमी जाता, नाजाल्यार देंवता, नाजाल्यार वाडना, असो तो आपले स्टेटमेंट करता। हें स्टेटमेंट आमकां अजिबात मान्य ना, कित्याक हे स्टेटमेंट जेन्ना तो करता की डॉमिसायल भुरग्यांक हांगा घेता म्हणून जर आमचें रँकींग देंवता अशें जर तो म्हणटा, जाल्यार हो आमच्या गोंयच्या स्कॉलरांचेर, गोंयच्या भुरग्यांचेर आनी गोंयकारांचेर गोंयकारांचो एक इन्सल्ट असो आसा। हो मेनन, हो वायस चॅन्सलर जेन्ना अशें स्टेटमेंट करता तेन्ना ताचो निशेध हो जावपाक जाय। फक्त तुमी गोंयकारांक थंय कामाक घेता म्हणून जर आमचें रँकींग देंवता जर तो म्हणटा, NIRF रँकींग जर देंवता म्हणटा, हें फूल चुकीचें आसा। आमी ताका विचारपाक सोदता की तुज्या कडेन कसलो डेटा आसा, कसलो सायंटिफीक एविडन्स आसा की गोंयकारांक घेता तुमी म्हणून युनिवर्सिटीचें रँकींग देंवता, हें तेणें दाखोवचें, हें प्रेजेंटेशन तेणी करचें। रँकींग देंवपाक भरपूर गजाली रिस्पॉन्सिबल आसा। भितर युनिवर्सिटीची इंटरनल इनएफिशियन्सी आसतली, मागीर डिपार्टमेंटल जो रिसर्च वर्क आसतलो तो आसतलो, मागीर जो रिसर्च करता तांकां जो सपोर्ट दिवपाक जाय तो सपोर्टाक लागून आसतले। हेजो निशेध आनी जे आयज तो म्हणटा की फॅकल्टी जे आसा ते भायरसून भरपाक शकता आनी डॉमिसायल तुम्ही पळयता कितल्याच स्टेटीन अजून पर्यंत आसा, जावं ती वेस्ट बेंगॉल आसूं, जावं ते गुजरात आसूं, जावं ते महाराष्ट्र आसूं, जावं ते केरला, जी वायस चान्सलरची होम स्टेट आसा, ह्या स्टेटीनी अजून पर्यंत हो जो डॉमिसायल क्रायटेरिया आसा हो अजून पर्यंत आसा। हो डॉक्टर मेनन आसा, एका पयलू म्हणजे तेणे आपणाची स्टेटीन वचून सांगपाक जाय आसलें आनी तेजे स्टेटीन समज हे सांगलेलें जाल्यार ताका कसलो बॅकफायर जातलो तो तेका कळटलो ना। कित्याक आयज अशें दिसून येता की माती मोव आसा पूण खणपाचें, हो मिनन जो आसा तो एवरी टायम हेच्या पयलू एक स्टेटमेंट केल्लो तेणें, तेन्नाय अशेंच करतालो तो की हांगा पळयता आमी फाटीं उरल्या बिकॉज ऑफ डॉमिसायल हें म्हणून। आनी आतां परत एकदा स्टेटमेंट केला जो क्रायटेरिया आतां हेच्या पयलू पासून जो आमचो NIRF रँकींग जी आसा ही हेच्या पयलू पासून हाय आसली, वयर आसली, आनी तेन्ना होच क्रायटेरिया आसलो, डॉमिसायलाचो जो क्रायटेरिया आसलो तेन्नाय आसलो। गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।